Like, subscribe, and get notified. Traffic jam occurs on a regular basis at Chimbil Junction. The peak traffic is seen in the morning and evening hours. Hundreds of cars and heavy vehicles are piled up on both lanes of the road. The work on the Chimbil flyover has intensified the traffic congestion. Have a look. 2004 ही बायपास तयार केली आणि तदनंतर 2014 परत ही बायपास एक्सटेंशन म्हणून केली, कळ्ळें न्ही. आणि तेन्ना 300 कोटी मोडले. कितले? 300 कोटी. आतां म्हाका बाब इतलें सांग, जेन्ना येदी व्हडली हायवे म्हणजे ती ओल्ड गोवाच्यान तुगेलें पणजे पर्यंत म्हणजे मेर्शे जंक्शना कडेन आनी सो ऑन टू बस स्टँड. म्हाका इतलेंच सांगा की हो चिंबला जंक्शन जो आसा पळय, चिंबेल, रिबांदर आनी पणजे वता तो जंक्शन, हो आतां ब्रिज तयार जाता. हो ब्रिज तेन्ना बांदपाक कोण मरतालो, कोणाचो जीव वतालो, तेन्नाच कंप्लीट करा न्ही रे. कितें हें फक्त प्रकार एस्केलेशन होच प्रकार काय? हें आज लोकांक चिंतून येवपाक लागला. आनी एक खाकी पुलीस PC ते, कळ्ळें न्ही. तांचो मोस्ट ऑफ द टायम जो आसा पळय असो मोबायलाचेर पळयत ते बिजी आसता. आतां एकटो जाणटो मनीस लिटरली तांचेर तापलो की फक्त वयल्यान येता आनी सकयल्यान ज्यो गाडयो वता तांकांच तुमी एलाव करता, आनी सायडीच्यान जे क्रॉसींग करता पळय तांच्या खातीर कितें? जे चलत वतले क्रॉसींग करतले तांच्या खातीर कितें? कारण पुलीसमॅन जेन्ना आपली जबाबदारी किंवा जॉब सारको करिना पळय ताज्या मुळे मोठ्या प्रमाणान ब्लॉकेज जाता. आनी तूं मुद्दम पळयशीत एक सुमार 6च्या टायमार येत न्हय आनी सकाळच्या 9 जाल्यार इतली गर्दी आसता आनी इतलो ट्रॅफीक जॅम आसता तो अक्षरशः सांबाळपाक मुश्कील. पण आमचे गोंयकार मातशे शांत तकलेचे, जेणे करून ते एकामेकाक सांबाळून घेवन हें सगळें आतां वयता. तिसरी गजाल, ब्रिज जो आसा पळय तो 3 वर्सान कंप्लीट जावपाचो आशिल्लो. आतां 2024, कळ्ळें न्हू, अजून पर्यंत कंप्लीट जावंक ना. जेन्ना हो ब्रिज कंप्लीट जातलो तेन्ना मोठ्या प्रमाणात जे ट्रॅफीक जे हांगासर जॅम जाता पळय तें सुरळीत जातलें. सगल्यांकूच त्रास जाता हिंगा. आनी आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर डेली हिंगा वयता म्हणून कित्याक तेका तरी स्कॉट आहा आनी तो स्कॉट घेवन तेका तेगले कांय हें पडना, फरक पडना, कित्याक रोखडी तेका वाट मेळटा. पूण आमकां एक कॉमन मनशांक हो पळय हिंगा त्रास जाता तो एक आमचें फ्युलूय हें वयता, फ्युलाचेरूय वयता. आनी दुसरी म्हणटा पळय ती एक टायम वेस्ट इतलो भरपूर जाता. कित्याक ही जावन आहा एक आर्टरी. हो आतां मेन रोड आपदा पणजेन वयता पळय तो सकयलो रोड आसलो, ओल्ड रोड आसलो पळय तो स्मार्ट सिटीक लागून तेणी सारको पाड करून सोडलेल्या कडेन हा रस्तो. आतां हिंगा त्रास जाता म्हणटा पळय ते ही एक 1 वे जाल्ल्या कडेन हा. दोनी येता 1 वे म्हणटा आनी दोनी 2 वे जाल्ल्या कडेन हा. दोनी येता नॅरो जाता सकयल. योग म्हणटा पळय तो योग एक्सिडेंट प्रोन झोन. हिंगा जायत्या जाणांचो जीव गेला आनी अजुनूय डेली योग व्हडले नाले धाकटे हें जातात, एक्सिडेंट जातात. सो हांव कितें म्हजें म्हणणें कितें, हो रस्तो पळय खोदतात आतां थोड्या तेंपान आतां मातशें मिक्स जातलें, थोड्या तेंपान आतां हें येतलें एक्सपोजिशन जावपाचें. ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसिसाचें एक्सपोजिशन जावपाचें. त्या एक्सपोजिशनान वर्ल्ड ट्युरिस्ट आनी वर्ल्ड लोक भायलो येवपाचो आहा तेन्ना हें तेज्या पयलें जातलें वो तेज्या उपरांत जातलें पळय तें म्हण. हांव म्हणटा गोवोरमेंटा कडेन जे पळय कोण एका अधिकारी आहा ते बेगींतल्या बेगीन मातसो हेचेर लक्ष दिवन हो बेगीन हें तयार करून दवरचो. Upendra Naik for Herald TV. Watch on Herald TV.